Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सरेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखा मळसो पडसळ आमचेर फंकोदी आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावली बरी म्हाका राख. तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Ezekiel chapter 34 verse 11 and 12. कित्याक सरेस्पोर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या बकऱ्यांक खुदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. जशे गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपाडलेले त्या दीस तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. शिंपाच्या आनी अतकाराच्या दिसा ते शिंपाडले त्या सगळ्या जाग्यातान हांव तांकां निवारतलो. Ephesians chapter 5 verse 2. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक आमचे पसो देवाक मानवाल्लो सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो. तशेंच तुमी मोगान जियेया. Titus chapter 2 verse 14. आपणाकच ताणें आमचे पसो बलिदान कसो भेटोवन दिलो. John chapter 15 verse 13. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळे दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.